बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भौमुगाच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांच्या नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 18 तारीख, प्राचित काळसो 6 हप्तो दीस बुधवार. इंग्लिशांत आयच्या पहिल्या वाचपाचेर नियाळ केला आणि आता हांगसर कोंकणींत आमी आयच्या वांजलाचेर आमचो नियाळ मुखारून व्हरया. जो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वळी 17 तावन 30 पर्यंत. उडास दवरा. आमी 5वो अध्याय कालच्या दिसा वाचूंक सुरू केल्लो. काल खंय आखेर जालें थंय तावन आज आमी मुखारून व्हरता. 38 वर्सां तावन थंयसर त्या बेतसता तळ्या लागीं पडून आशिल्ल्या मनशाक गूण केल्ले विशयंत कालच्या दिसा आमी आयकलें. ताचे उपरांत कितें जालें आज आमी आयकुया. त्या वेळी जेजून जुदेवांक जाप दिली, म्हजो बाप सदांनीत वावुरता, हांवें तसोच वावुरता. ह्या पसोतू ताका जिवेशी मारिजे म्हणलें जुदेवांचे हट आनीकी बोळ जालें. कारण तो साबत असो कायदो मोडतलो मात्र न्हय, आपणाचो बाप म्हणून आपणाक देवाकच सोमासोम करतालो. जेजून तांकां ह्या परी जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, बाप कितें करता तें पळोवन पूत करता शिवाय आपलेच तकी पूत कांयच करूंक शकना. जे बाप करता तेंच पूतय करता, कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता तें सक्कड पुताक दाखयता. आनी की वर्त्यो करण्यो ताका तो दाखयतलो. तवळ तुमी आजा पावतल्यात. कशें बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता तशेंच पुती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जडती करिना. जडती करचें सगळें हक्क ताणें पुताक सोडून दिला. सुमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दिजे म्हणून बापाची खुशी. देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडलेल्या बापाकी मान दिना. सतत हांव तुका सांगता, जो कोण म्हज्या उतरांक खाण दिवन म्हाका धाडलेल्याक सतमानता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा. ताचेर केस्तेचें फर्माण पडचें ना. तो येदळूच मरणांतलो उतरोवन जिविताक येवन पावला. सतत हांव तुमकां सांगता, मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो ऐकूचो काळ येतलो मात्र न्हय, तो येदळूच आयला. जी कोण हो ताळो ऐकतात ती जियेतली. जशें आपूण स्वजिविताची जर तशें बापान पुताकी स्वजिविताची जर जायसो केला. त्या शिवाय जरती करचो अधिकार ताणें पुताक दिला, कारण तो मनशापूत. इतलें आयकून तुमी अजाप जायनाकात. मेल्ल्या सुमेस्तांनी ताचो ताळो ऐकून समाधींतलें भायर सरचो वेळ येतलो. जाणें बरें केलां तें जिवीत भोगूंक आनी जाणें वायट केलां तें क्यास्त सोसूंक उरतेलीं. म्हजेच तकी हांव कांयच करूंक शकना. बापान म्हाका सांगलेलें बरें हांव नीत करतां. म्हजीच खुशी करूंक सोदिनासता, म्हाका धाडलेल्याची खुशी हांव पाळटां. देखून म्हजें फैसल नित्य बरीत. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोव निबडिनो, आमी ह्या करिज्माच्या 4थ्या हप्त्यांत आमचें पयण मुखारून व्हरते आसा. आनी हांवें सांगलें आमी जुवांवच्या वांजलांत 5व्या अध्यायांत आसा. आनी हांगासर आमकां आनीकी गुंडायेन जेजू कोण म्हूण समजूंक ही वाचपां आमकां आदाराचीं जाता. हांवें येदळूच सांगलां, ह्या वाचपांनी ग्रेस्त देवशास्त्र आसा, थियोलॉजी आसा. आनी जेजू आनी जुदेवा मदें प्रत्येक जावन शास्त्रीय आनी धार्मीक अधिकारा मदें जावचें कच्चाट वा संभाशण म्हणयत वा तांणी एकामेका करचो वाद विवाद हें सगळें आमकां आयकूंक मेळटा. आनी आमी हांगासर केवळ जेजून आजाप करचें मात्र पळयते ना, बदलाक जेजू कोण म्हणून आपणाकच ताणें उगडापें करचें ह्या उतरांनी आमकां आयकूंक मेळटा.
दीस गेल्ले बरीच जेजू विरोधू ऑपोजिशन सडते आसा. आता हांवें तुमकां सांगलें कालच्या दिसा जेजून त्या 38 वर्सां बेत्साता तळ्या लागीं पडून आशिल्ल्या मनशाक गूण केल्लो आनी ताणें गूण केल्लें तें साबताच्या दिसा. त्या देखून आतां हो साबत मोडटा म्हणून हे धार्मीक मुखेली खुबाळल्यात आनी त्या देखून ताका जडतेक उबो करूंक ते प्रयत्न करते आसात. आनी ताचे उपरांत कितें जालें आज आमी तें आयकते आसा. प्रत्येक जावन जेजू आनी ह्या धार्मीक मुखेल्या मदें जावचें तें संभाशण. सो आतां केवल साबता विशयंत मात्र न्ही, आतां काल तें सुरू जाल्लें साबता विशयंत. न्ही तुवें साबताचो कायदो मोडलाय, तुवें कित्याक साबता दिसा गूण केल्लें म्हणून कालच्या आर्ग्युमेंटान आमकां कळ्ळें. पूण आयच्या आर्ग्युमेंटाक आमी आयल्या जाल्यार हें साबता विशयंत मात्र न्ही, बगार जेजूच्या आयडेंटिटी विशयंत. जेजूच्या आयडेंटिटी विशयंत. जेजू आयच्या पयल्या वळींनी म्हणटा पळया, म्हजो बाप सदांच वावुरता, हांवूय तसोच वावुरतां. आतां ह्या धार्मीक मुखेल्यांक आसा पळय, तो कितें सांगता तें समजता. म्हळ्यार तो देवाक आमचो बापूय म्हूण मात्र आपयते ना, तो आतां ताका म्हजो स्वंत बापूय म्हणले बरी आपयते आसा. म्हळ्यार आमच्या बापा म्हळ्यार आमी सगळी बापाचीं भुरगीं म्हणल्या भशेन जाता. पूण आतां हांगासर जेजू कितें म्हणटा, म्हजो बाप सदांच वावुरता म्हणटना देवाक आनी ताका एक विशेष संबंद आसा. त्या देखून तो म्हजो बाप म्हणते आसा. सो आतां असलो एक संबंद बापाक आनी जेजूक आसा म्हणून हांकां समजता. आनी त्या देखून ते कितें करतात की म्हळ्यार ताच्या उपरांतली वळ सांगता पळया, ह्या पासून ताका जिवेशी मारी जे म्हणलें जुदेवाचें हट आनिकी बोळ जालें. सो आनिकी चड प्रयत्न करून जेजूक जिवेशी मारीचे म्हूण ते चिंते आसात. कित्याक ताणें आपणाकच देवाक समासम केलें देखून. आतां हांगासर एक सवाल आमकांच आमी विचारचे, तर जेजू आमकां कोण जावन आसा? हू इज जीजस फॉर अस? सो ही थोडी चिंतना मोतीन दवर न्हू, आनी मुखार थोडी गुंडायेन लिसांवां कितें आसात तें आमी समजूंक प्रयत्न करया. आतां हांगासर जेजू म्हणटा पळया, बाप कितें करता तें पळोवन पूत करता शिवाय आपलेच तकी पूत कांयच करूंक शकना. वॉट एवर द फादर डज दॅट द सन डज लायकवायज. जे कितें बाप करता तेंच पूत करता, पूत ताचे इतल्या कांय करिना. भोव न्ही बन्नो, हे एक सिंपल स्टेटमेंट म्हणटात की तुमी पळया. पोरन्या तेस्तामेंतांत खंयचोच प्रवादी अशें उलयल्लो ना. मोइजे श्रेश्ठ प्रवादी, ताणें अशें उलयल्लें ना. बाळ देवाच्या प्रवाद्यांक संहार केल्लो एलिया प्रवादी, ताणेंय उलयल्लो ना. इसाया प्रवादी, ज्या पुस्तकांतले आमी आयच्या पयल्या वाचपांत वाचप वाचलें, ताणेंय तशें सांगलेलें ना. पूण आतां जेजू सांगते आसा की हांव देवाच्या पदवेन देवा सांगाता काम करते आसा. हांव देवाच्या पाडतीन काम करते ना, हांव देवाच्या पाडतीन उलयते ना, बगार देवाच्या समासमासून हांव उलयते आसा, काम करते आसा. ही इज क्लेमिंग टू एक्ट विथ द व्हेरी ऑथॉरिटी ऑफ गॉड. देवाच्या पदवेनच आपूण काम करते आसा अशें जेजू सांगते आसा. भोव न्ही बडिनो, हो वांजेल आमकां खरेंच मात निजाकी गरजेचो जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी निमाण्या शुक्रार दिवशी पॉयंट करते आसतना जेजू शिक्षा कित्याक फावो जाली? न्ही तो दयाळ देखून, न्ही ताणें पिडेस्तांक गूण केलें देखून, न्ही ताणें मोगा विशयंत शर्माव सांगलो देखून,
बदलाक जेजूकू शिक्षा फावो जाल्ली ताणें आपणाकच देवाचो पूत म्हणल्या खातीर ताका शिक्षा फावो जाली ताणें आपणाकच देवाक समासम केल्ल्याक म्हणून ह्या दिसाची वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. आनी हें सत ह्या धार्मीक मुखेल्यांक मानून घेवंक तयार नात. आनी हें चॅलेंज न्हय मात्र तवळच्या धार्मीक मुखेल्यांक मोबायल भोवन भयणीनो, हें चॅलेंज आजून आमकां आसा. कितें म्हळ्यार जायतो लोक जेजूक एक बरो प्रसंगदार, जेजू एक नैतीक जिविता विशयंत बरें गायड करता, तो एक बरो सोशल इन्फ्लुएन्सर, एक आध्यात्मीक फिगर, अशें लोक ताका मानून घेवंक तयार आसा. पूण वांजेल इतल्याकच रावना, बदलाक तो सांगता की जेजू जायत्या शिक्षका पैकी एकलो न्हय. आज आमी वॉट्सॅपूक तें केल्यार थंयसर आमकां जायते आध्यात्मीक गुरू मेळटात, बरे बरे व्हिडिओ येतात आनी ते आमी ते फॉरवर्ड करता. तो कोण खंयचो कितें म्हणून आमी पळोवंक वचना, बदलाक आमकां आयकूंक बरें जाता देखून आमी ते फॉरवर्ड करता. आनी अशेले जायते आध्यात्मीक गुरू आसात. पूण आयचो वांजेल म्हणटा जेजू आध्यात्मीक गुरू न्हय, बदलाक तो बापा सांगता एक जावन आसा आनी तो बापाचो पूत जावन आसा. हें जायते आज मानून घेना. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, क्रिस्ती भावार्थ केवल जेजू विशयन अभिमान पावचो न्हय, बदलाक क्रिस्ती भावार्थ जेजूक आमी आराधन करचे तसलो जायचे, जेजू देवाचो पूत मानून घेवचे तसलो जायचे. भोवन आनी भयणीनो, जर जेजून बापाच्या कामांत भाग घेतलो जाल्यार ताका आमचें केवल मान गौरव मात्र फावो न्हय, ताका आमी संपूर्ण रितीन आमकांच समर्पूंक जाय. करिस्माचो काळ आमकां विसारते आसा. Have I reduced Jesus to a comforting figure, or do I truly recognize him as Lord? जेजू म्हाका बरें समाधान दिता, बुजवण दिता. आयच्या पयल्या वाचपाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर देव म्हणटा, एक आवय तरी आपणाचो पानो चिंवतेल्या भुरग्याक विसरत, पूण हांव विसरचो ना. हें आमकां आयकूंक बरें जाता. जेजू इतल्याकच बरें बरें आयकूंक मात्र आमी सीमीत करता वा जेजूक आमच्या जिविताचो धनी म्हूण आमी मानून घेता. हें सवाल आमी विचारूंक फावो आनी हाका आमी जाप सोदून काडूंक फावो. दुसरी गजाल पळया, कशें बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता, तशेंच पुती आपणाक जाय तांकां जीव दिता. As the Father raises the dead and gives them life, so also the Son gives life to whom he will. जुदेव समजोने प्रमाणे मोगाळ भोवन भयणीनो, जिवीत आनी मरणा वयर अधिकार आशिल्लो देवाक मात्र. पूण आतां तो दैवीक अधिकार आपणाकी आसा म्हणून जेजू सांगते आसा. आनी जेजू म्हणटा पळया, whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life. He has passed from death to life. जे कोण म्हजें उतर आयकता आनी पातयेता, न्हय मात्र म्हाका पातयेता, म्हाका धाडलेल्याकी तो पातयेता आनी ताका सासनीक जिवीत मेळटा. आनी तो मरणातावन जिविताक उतरून गेला. जो कोण म्हज्या उतरांक खाण दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता, ताका सासनीक जिवीत मेळटा. ताचेर केस्तीचें फर्माण पडचें ना. तो येदळूच मरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला. भोवन भयणीनो, जेजू हांगासर सांगना की सासनीक जिवीत मुखार एका दिसा येतलें म्हूण. तें फ्युचर इव्हेंट न्हय, फुडारान घडचें इव्हेंट न्हय. बदलाक तो म्हणटा, तसलो येदळूच मरणातावन जिविताक उतरून गेला. पळया, जो कोण म्हज्या उतरांक खाण दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता,
ताका सासणीक जिवीत मेळटा ताचेर केस्तीचें फर्माण पडचें ना. तो येदोळूच मरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला. तशें म्हळ्यार मोगाळ भोवन निबडिनो, सासणीक जिवीत मेल्ल्या उपरांत सुरू जावचें न्ही. सासणीक जिवीत आतांच सुरू जाता. तर जेजू खंयच्या मरणांतावन आमकां राखूंक तयार आसा. पातकाचें मरण, निराशेचें मरण, आमचें तें आसत्या त्या आध्यात्मीक पोकळपणाचें मरण, स्पिरिच्युअल एम्प्टीनेस हांव म्हणटा, आनी देवातावन आमकांच पयस केल्ल्या त्या एका जिवितातावन देव आमकां जेजू आमकां जिवीत दिवंक शकता. जायते जण मोगाळ भोवन निबडिनो आज कुडीन जिवंत आसात पूण आत्म्यान मेल्ले आसात. तांकां हांवें म्हणचें सलची मोडी म्हूण. म्हळ्यार कुडींत जीव आसा पूण आत्मो येदोळूच मेला. जायतेंची गत आमची तशी जाल्या. पण आमची काळजां द्वेशान भरून गेल्यात आनी आमचे आत्मे वायट सवयांनी बंदी जाल्यात आनी आमचें जिवीत स्वार्थान बुडोवन गेलां आनी भावार्थ केवळ थोड्या भायल्या करण्यांक मात्र सीमीत केला. जेजू आज आमकां म्हणटा, असल्या संदर्भांनी, असल्या परिस्थितींनी हांव तुका जिवीत दिवंक शकता. आय कॅन गीव लायफ इवन देर. हे जावन आसा मोगाळ भोवन निबडिनो करिस्माचें काळीज, द हार्ट ऑफ लेंट. त्या देखून करिस्माचो काळ केवळ बेजारायेचो काळ न्ही, थोड्यो धार्मीक रिती रिवाजी पाळचो काळ न्ही. करिस्माचो काळ आमकां निजाकी मरणातावन जिविताक व्हरचो काळ. वय भोवन निबडिनो, भायल्यान जायते जण बरे मनीस म्हूण दिसता जावं पुरो, समाजान तांकां मान गौरव मेळटा जावं पुरो, पूण जायते फावटी भितरल्यान ते आध्यात्मीक जिविताक मेल्ले आसात. मागण्याक ते मेल्ले आसात, संबंधाक मेल्ले आसात, उर्बेन मेल्ले आसात, तांचे अंतस्करण मेल्ले आसात. आनी आतां जेजू असल्या फोंडांक उद्देशून म्हणटा, म्हजो ताळो आयक आनी जिये. हियर माय वॉयस एंड लिव्ह. वय 11 विशयी मोगाळ भोवन निबडिनो जेजू आनी एक गजाल हांगासर म्हणटे आसा पळया, मेल्ल्या सुमेस्तांनी ताचो ताळो आयकून समाधींतले भायर सरचो वेळ येतलो. वय जाणी बरें केलां ती जिवीत भोगूंक आनी जाणी वायट केलां ती केस्त सोसूंक उडटलीं. भोवन निबडिनो, हांगासर वांजेल 2 संगती विशयान उलयता. एक प्रेझेंट जजमेंट, आतां आमची जावची झडती, आनी एक फ्युचर जजमेंट, फुडारान जावची झडती. आतां जेजू कितें सांगता गे म्हळ्यार, जे कितें जेजूक आमी आतां रेस्पॉन्ड करता पळया तें आमचें सासणीक जिवीत येदोळूच रुपीत करता. कळ्ळें न्ही तुमकां? हाव वी रेस्पॉन्ड टू जीजस नाव ऑलरेडी बिगिन्स टू शेप आर इटर्निटी. जायत्यांनी सांगचें आसा मेल्ले उपरांत सासणीक जिवीत म्हणून. त्या देखून मरता म्हणसर हांवें येमकोणाची जिणी जिवची आनी म्हज्या भोंवतणीच्यांकी हांवें येमकोण रचचें आनी मेल्ले उपरांत चिंचें म्हाका सर्गाक वचूंक मेळटलें म्हूण. आनी चिंचें म्हजी कुटुंबाची मिसां दितलीं, कुटुंबाची मागतलीं आनी तांच्या मागण्याचो फळ जावन हांव सर्गाक वेतलो म्हूण. पूण जेजू आज म्हणटा, जे कितें आतां हांव जियेतें आसा, जे कितें आतां हांव करतें आसा तें सक्कड म्हजें फुडार रुपीत करता. हाव वी रेस्पॉन्ड टू जीजस नाव ऑलरेडी बिगिन्स टू शेप आर इटर्निटी. हे मोगाळ भोवन निबडिनो एक सिंपल शिकोवन न्ही. त्या देखून हांवें तुमकां म्हणलें पळय, हर एक सेंटेन्स, हर एक शब्द घेवन आमी हांगासर नियाळ करूंक साध्य आसा. आनी जायत्या आमकां जेजू आसा पळय, आमकां केदाळे फाटीक तापोवन सो जेजू जायचे, पूण ताणें आमकां चॅलेंज केलें जाल्यार तें जायना.
वी वॉन्ट अ जीजस हू कम्फर्ट्स बट नेवर कन्फ्रंट्स. कम्फर्ट म्हळ्यार वय हांव आसा भिये नाका, हांव तुज्या फाटल्यान आसा, तुका राखता सांबाळता, असलो जेजू आमकां जाय. पूण कन्फ्रंट करचो नाका. कन्फ्रंट म्हळ्यार अळे तूं अशें करते आसाय हें सोमानय, अळे तूं अशें उलयते आसाय हें सोमानय, अशें आमकां त्विद्दूसो चॅलेंज करचो जेजू आज जायत्यांक नाका. पूण रियल जेजू आसा पळय ही दोनी कामां करता. तो आमकां दयाय दाखयता, सांगतच आमच्या जिवितांत आमी खरे निर्धार करीचे म्हूण तो आशेता. तो आमकां जिवीत दिता, सांगतच तो आमकां जिणी बदलूंकय आपयता. तो आमकां आपयता पूण आमकां केदींच फोर्सू करिना. करिज्माचो काळ मुखार भोवन निबडिनो एक निर्धार करचो काळ, अ सीजन ऑफ डिसिजन. हर एका दिसा जे कितें आमी निचेव करता, जे कितें आमी निर्धार करता, तें आमकांच जिविताक उक्तें करता वा ताचो ताळो आमचे थंय बंद जाता. पळोवन निबडिनो आयच्या वांजेलाची एक बेजारायची गजाल कितें म्हळ्यार ते धार्मीक मुखेली जेजून उलोवचें आयकतात, पूण एका काणान आयकून आनी एका काणान ते सोडतात. कितें म्हळ्यार ते तांच्याच हंकारान, तांच्याच पदवेच्या आशेन आनी तांच्याच चिंतपान ते बंद जाल्ले. आनी जे कोण तांचे मुखार रावून आसा ताचें उतर आयकूंक जावं दी, ताका स्विकार करूंक जावं दी, ताचें उतर आयकूंक जावं दी, ते तयार नात. आनी जे कितें हांचे मुखार हांचे मदें चलता तो वाद विवाद पळय निजाकी बेजारायचो. पळय जेजू ताकाच उगडापें करतना हे तांचे काळीज मौन बंद करून जेजूक आयकूंक स्विकार करूंक ते तयार नात. आनी हो तांचो कच्चाट दिसान दीस सडते आसा. एकामेका दुबाव सडते आसा, रागाक कारण जाता आनी हाचे मुखांतर जेजूचेर ते द्वेश काडूंक पळयतात आनी अक्रीक जेजूक कालवारी दोंगराक व्हरून व्हरतात. भोवन निबडिनो तुमी चिंतात की हें जाल्लें केवळ जेजू विशीं आसलेल्या मिसअंडरस्टँडिंगा वरवीं म्हूण? ना. कारण कितें म्हळ्यार ह्या संवसाराक उजवाड आयला पूण जायत्यांनी तो उजवाड स्विकार करूंक इन्कार केला. ते देखून आयचो वांजेल आमकां सवाल करते आसा, एम आय लिसनींग टू द वॉयस ऑफ क्रायस्ट ऑर ओनली टू द नॉयज ऑफ द वर्ल्ड? हांव संवसाराच्या आवाजाक कान दिते आसा गी वा जेजूच्या ताळ्याक कान दिते आसा? एम आय अलाविंग हीज वर्ड टू जज मी, करेक्ट मी एंड गिव मी लायफ? ताचें उतर आयकून ते उतर म्हज्या जिवितान म्हाका करेक्ट करूंक, खंयचे सोमा करते आसा खंयचे वायट करते आसा म्हूण म्हाका जड्ज करूंक आनी म्हाका जिवीत दिवंक सोडते आसा. आनी हांव भायल्यान बरो भाग्यवंत म्हणून नाटक करन जेजूक म्हजें जिवीत आपडोवंक हांव सोडते ना. भोवन निबडिनो हांवें म्हळें आमी करिज्म येदळूच अर्दो आखेर केला. ह्या करिज्माच्या मोदगत आसतना हें देवाचें उतर आमकां निजाकी गरजेचें आसा. आमी करिज्मो बारी उर्बेन सुरू केल्लो, पूण आतां आमकां पुरसाण जाले आसतली. मे बी जे कितें आमी करिज्मांत करते आसा मागणें कुर्साची वाट पुरा रुटीन जालें आसतली, सदांचें जालें आसतलें. आनी जे कितें त्याग सॅक्रिफीस उपास करता आमी तें मॅकॅनिकल जालां आसतलें. पूण आज जेजू आज आमकां म्हणटा करिज्मो केवळ भायल्या आचरणाचो न्हय, करिज्मो जेजूचो ताळो आयकोचो आनी आयकल्ल्या ताळ्याचेर आमी कामाक दिवचें. केवळ कानांनी आयकोचें न्ही, बगार काळजांतावन आयकोचें. जे कोण म्हजो ताळो आयकता ताका सस्नीक जिवीत आसा म्हूण जेजून म्हणलें आसा. म्हळ्यार जेजू आमकां ताचे सांगता एका गूंड संबंदांक आपयते आसा. म्हळ्यार कितें? ताचें उतर डेली वाचतें, केवळ हांगा ऑडियो आयकल्यार पावना. प्रामाणीकपणान कुमसराक वेचें, भावार्थान पवित्र येवकरिस्तान ताका सेवचें आनी ताचें उतर
म्हजे थंय असो हांकाळ कार्ड उडोवंक म्हाका चॅलेंज करूंक सोडचें. जे कोण आमी निजा कित्याक आयकता आमी सेम मनीस जावन उरना. वय भोव नेनपडिनो आयचो वांजेल जेजू विशयंत एक मॅजेस्टीक विजन दिता. तो बापाचो पूत आनी बापाचें काम करता. तो जिविताचो धणी जिवीत दिता. तो एकलो निती करता आनी ताचें उतर आमकां सत दाखयता. आनी ताचो ताळो आमकां मेल्ल्या तावनी उठोवंक शकता. हो एक सादारण जेजू न्ही. हो एक कन्विनियंट जेजू न्ही. तो जिवंत देवाचो पूत. वय तर आमची काळजां ताचो ताळो आयकूंक तयार आसात. भोव नेनपडिनो हाच्या किर्तनाचो श्लोक आसा सोमी दयाळ आनी काकुळदार. हेच्या पयल्या वाचपाक आमी गेले जाल्यार थंयसर देव इस्रायल परजेन देवान आपणाक सोडून घाला ताका आमचे कांय पडोवन वचोंक ना म्हणून दूर दिल्ल्या वेळार देव म्हणटा एक आवय तरी आपणाच्या पानोचिवच्या भुरग्याक विसरत पूण हांव विसरचो ना. आनी त्याच दये विशयंत काकुळते विशयंत आयच्या किर्तनांत आमकां वाचूंक मेळटा. भक्तीपणान हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक सुमी दयाळ आनी काकुळदार. सुमी दयाळ आनी काकुळदार. सुमी दयाळ आनी काकुळदार सुस्निकायेन आनी प्रितीमोगान बरलोलो. सुमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळे आपले रसनेते कनवाळायेन बरलोलो. सुमी दयाळ आनी काकुळदार. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विश्वासी. सर्व आपल्या करण्यांनी तो मोगापात्र. सकला पडलेल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता. बागवाल्ल्यांक तो नीट उबे करता. सुमी दयाळ आनी काकुळदार. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच नितीवोन. सर्व आपल्या करण्यांनी तो दयाळ. आपणाक उलो मारतेल्या सुमेस्तांक वय खऱ्या मनान उलो मारतेल्यांक सर्वेस्पोर लागींच आसा. सुमी दयाळ आनी काकुळदार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपुदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो तुमकां सुमेस्तान एका पुरबायचो दीस मागतना आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन एन्सिल्ला ब्रिट्टो शिरवा शार्जा टावन, एनिल एन्शर डिसोजा वालेन्शिया मंगळूर टावन, एमिलिया डिसोजा केम्मण्ण उडुपी टावन, लिविया डिसोजा कार्कळा टावन, जॉस्विन लियोनार्ड क्रास्ता लोरेटो मंगळूर टावन, वॉयल डिसोजा कटपाडी टावन, रिशॉन डिसोजा फजीर उर्वा टावन, दियोकोनो ऑल्विन डिसोजा कर्मिलीत आनी सिस्टर शांती कर्मिलीत जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदीन विक्टर जोसेफ कोर्नेलियो कुलशेकर मंगळूर हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.